श्रीस्थळ गणेशोत्सव मंडळ पयल्यार गोंया भितर जी थोडीशी मंडळ आसा तातूंत एक फक्त एकाउंटेबिलिटी न्ही तर एक वेगळेपण आसता. पळोवन ताणी एक वेगळे हाडले सगळ्यांक 200 100 सगळ्यांक आसता. पळोवन पयल्याच फावटीक 1000 चड गेल्या वर्सा आनी पयली प्रायस कॅश 15 लाख. म्हणजे वेगळेच गाडयो बिडयो कांय ना. तूं जाय ती गाडी ऑप्शन इतल्याच विशय आयिल्लो. स्कुटर दितकीच म्हाका जाय आशिल्ली ती जाय आशिल्ली देवान दिली ती घेवपाची अशें कोणाक दिवना. 15 लाख घेयात जाय तितून घेयात हें पळोवन जालें. तेच वेळार एक लक्ष आयलें जातकीच कांय गोश्टी त्यो मागीर जो पळय 500 रुपया बसांक लायिल्लो 5 वर्सां लागलो पयलींच्या भशेन ताका 21 वर्सां मेळ्ळी ना कित्याक 1000 सरतली. पण ह्या वर्सा दिसलें तातूंत सुदारणी जाय कित्याक जे भक्त ज्या भाविकांक आपल्या प्रेमान येतात तांकां स्वर्ग मेळपाक जाय. पण ह्या वर्साक 1500 गेली स्वट 500 गेली. हेतूंतलोच की 1000 गेले ताका 2 घेवं लावपा चान्सीस चड. पूण स्वट 500 देंवयतना प्रायस ते दवरली ना. प्रायस वाडयले हें खाशेलें पण 15 वयल्यान 18 व्हेली. ह्या वर्सा 18 लाख कॅश म्हणजे 500 रुपये 500 एक कुपन घेयात आनी 18 लाख वरात. अशे पद्दतीन 32 वर्सां ह्या वाठारांत हे मंडळ काम करता. मागता ह्या वेळार उमेश तुर्की हाजे कडेन मंडळाचे जे अध्यक्ष ह्या वेळेस सगळ्यांक येवकार दिता. नमस्कार. सार्वजनिक गणेशोत्सव मंडळ व्हळामळ श्रीस्थळ ह्या लॉटरी उद्घाटना समारंभात आमचे आसा प्रमुख पाहुणे म्हणून कला व संस्कृत तशेंच क्रीडा आदिवासी कल्याण मंत्री डॉक्टर रमेश सर. हांव मंडळाच्या वतीन मनापासून सरांचें स्वागत करता. तशेंच हांचे भितर आसात पैंगीणच्या पंचायतीचे झेडी मेंबर अजय लोलयेकर तुजें ह्या वेळार मनापासून स्वागत. तशेंच आमचे भितर आसात भावगाचे नगराध्यक्ष लागर पागी आनी पैंगीणच्या उपसरपंच समीर पंचायत. तशेंच आमच्या मंडळाचे अध्यक्ष हे मेंबर जय मुकी आनी तशेंच म्हाजे वांगडी राजेंद्र गोसावी आनी वैभव शेट्टी आनी मुखार बसले सगळे तुमी आमचे मेंबर आनी सार्वजनीक मंडळाचे बरे मागचे म्हजे वांगडी सगळ्यांचे मनापूर्वक स्वागत. आज ह्या मंडळात 32 वर्सां जाली. 32 वर्सां पूर्ण करता आसतना आमकां प्रोग्राम करपाक पडटात तेन्ना लॉटरी घालून कितें तरी मानधन जाय पडटा म्हणून हो लॉटरीचो कार्यक्रम करचोच पडटा. आज गेल्या वर्साक आमी सोटीक 15 लाखाचे बक्षीस दवरले. 15, 10, 5 आनी 5 1 लाखाचे आनी 5 50,000चे. आमच्या मंडळाच्या मेंबरांचे एकच ध्येय आसले की आमची वारपत कोणाक तरी लाखाचीच करया. सगळ्या कडेन पयशे आसतात पण मंडळा फट लागून कोण तरी लाखाची जावं असो एक मंडळाचो आमचो ध्येय आसलो. तशेंच ह्या वर्साक पयली प्रायज आसा ते 18 लाखाचे, दुसरे आसा 10 लाखाचे आनी तिसरे आहा ते 5 लाखाचे आनी 5 प्रायज आहा ती 1 लाखाची आनी 5 प्रायज आहा ती 50,000ची. तशें 20 लाखाचे 20 प्रायज आसात. आमगेले मंडळाच्या वतीन खंयच्याय लोकांक जर लागले त्या वेळार आमचे सरपंच पंचायत सरपंच सजय गांवकर पवाराची म्हायती करते. तशेंच गेल्या वर्साक सर्तीचो प्रायज आमगेलो 1000 आसलो. आमकां सर्ती गेम बघता आसतना तेणें समजलें की जेके वर्साक 500 रुपया आसात ताका ती सर्त काडटा आसतना त्रास जावपाक लागले. म्हणून आमी सगळ्या मेंबरांक थारायलें की ह्या वर्साक 500 रुपयांचो सर्ती दवरया म्हणून प्रायज दवरया म्हणून. तेन्ना ह्या वर्साक तुमी सगळ्यांनी आमच्या मंडळाच्यो बेगीन बेगीन सर्ती व्हरून बेगीन काबार जावपाक जाय अशें तुमी सगळ्या कडेन मागता. कोणाक गेल्ले फाटी सर्ती रोखडी काबार जाल्यो थोड्यांक मेळना मागीर तें सोदताले. पूण ताका लागून आमच्या सगळ्यांनी बेगीन बेगीन सर्ती काडच्यो आनी बेगीन सोंपच्यो अशें मागता.
आनी मातशें 2 शब्द उलयता. देव बरें करूं. अध्यक्षान सगळ्यांक स्वागत केलां, पूण फुलांनी स्वागत करपाक मागता बाब विराट शेट्टी हे कडेन आमचे आमदार आनी कमलादी मंत्री हांकां फुलांनी येवपाचें. तशेंच बाय मनस्वी तुपकी मागतात आनी अजय बाब लोलयेकर हांकां फुलां दिली. तशेंच सरपंच सेजल गांवकर, पैंगीणचे उपसरपंच सुनील पैंगीणकर, आदले नगराध्यक्ष दिवाकर पागी, ज्येष्ठ वांगडीचे भाऊ म्हणजे जय तुर्की, मंडळ ताणें स्वागत केलें, पण मंडळ फक्त सर्ती लॉटरी आनी एक लाखाचीच करप ना, तितले पसून मर्यादीत ना. हें मंडळ ह्या ज्या भागांत आसा श्रीस्थळार पुराय लोकां कडेन म्हणजे समाजा कडेन एकरूप आसा आनी समाजांत ज्यो बऱ्यो वायट गोश्टी घडटात ताका वेळचुळार हातभार लावप, तांची दखल घेवप. जे बरें कोणें जर कितें प्रायज मेळयलें, कोणें नामनां मेळयली जाल्यार ताची दखल मंडळान घेतली आयज वेगवेगळ्या वेळाचेर. ताचे बरोबरच कोणाक गरज आसा तेन्ना धांवत वचप आदाराक मंडळाची वांगडी ताच्या पांयार तयार आसतात. हें ह्या मंडळाचें खाशेलपण म्हणपाक जाय. आनी देखूनच फाटलीं 32 वर्सां ह्या वाठारांत एक नामना आशिल्ली आनी भरवशाचें मंडळ म्हणून ह्या मंडळाकडे पळयतात. फक्त काणकोणांतूच न्हय तर पुराय गोंयांत जी मंडळ थोडीशीं आसात तातूंत भितर श्रेस्थळचो उल्लेख मुजरत जाता. हाजो श्रेस्थळवासी म्हणून सगळ्यांकच अभिमान आसा. खरें म्हणल्यार सगळेच मानेस्त उलोवपाचें खबर आहा, पूण प्रोग्राम आसात. आज फक्त शुभारंभ, कारण जेन्ना मागीर प्रोग्राम आसतले तेन्ना आमी सगळ्यांक आयकतात आनी सराकय आज फुडल्या कार्यक्रमाक वचपाक जाय. म्हणजे वेळ काय आसतना म्हाका सरा कडेन ह्या वेळार आमकां सगळ्यांक मार्गदर्शन करपाक. पक्षाचे सगळ्या वंदन करता, नमस्कार करता. आज गोंयांत सीसीकडे आसा मंडळाच्यो लॉटरी डिस्ट्रिब्युशन म्हणजे सगळो शुभारंभ करता. त्या प्रमाण म्हाका तुमी सगळे जमले आसात. विशेष करून आमचे बेगीन जे सरपंच सरपंच बेगीनचे जे निवडक तशें आमचे भारतीय जनता पार्टीचे मंडळाचे सेक्रेटरी दिवाकर पागी भाऊ आसात, तशेंच आमचे गोसावी, तशेंच आमचे मंडळाचे अध्यक्ष हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे जे मंडळाचे सदस्य भवन मेळ्ळे. म्हाका दिसता ह्या मंडळाचे 2 गोल तांणी दोळ्यांसमोर दवरले आसा. गेली 30 वर्सां आमच्या एक गोल ते सेट करत आयले आसा. आत्तां तांणी गोल सेट केला एक की आमच्या आजूबाजूच्या परिसरांतल्या लोकांक लखपती करप. म्हणजे पयलें प्रायज 18 लाखाचें, 18 लाख रुपया जर एखाद्या मनशाक मेळ्ळे की जो सामान्य मनीस सुद्दां जो आसा न्ही तो लखपती, हांव लखपती अशें म्हणपाक शकता. अशा प्रकारचे गोल जावची अशी तांची अपेक्षा आसा. आनी त्या लॉटरीच्या माध्यमांतल्यान किंवा आनी ह्या कार्यक्रमा माध्यमांतल्यान चार पयशे उरले आसत जाय जाल्यार परत एकदा समाजाच्या जे दीन दुर्बळांची सेवा करपा खातीर घालप. आनी तिसरो अर्थ म्हाका दिसता ह्या मंडळाच्या माध्यमांतल्यान आमी सगळे एकठांय येतात म्हणजे सगळ्यांचे सादीचे वेगवेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रम करतात. त्याच कोणाच्यान ज्या सगळ्या सदस्यांची मनोमिलन जावन जे आसा न्ही एक बरी संघटनात्मक ताकद जी आसा वाडटा आनी ते करपाचे कोणाच्यान प्रयत्न आसा. आनी आमी सगळे ही संदी आमकां देवेंद्र गोवर्धनान दिली. म्हणजे 33 वर्सां पयलीं त्या सार्वजनीक गणेश उत्सवाची एक स्थापना आनी तेंची म्हणजे तातूंत देवेंद्र गोवर्धन आनी बाकीचे म्हणजे देवेंद्र नायक आसलो बाकी सगळे अशे कांय जे जुने जाणटे जे सदस्य आसा आनी आतांच्या जनरेशनान ते परत तुमी कॅरी फॉरवर्ड करप आनी तातूंत
नवीन भर घालत आनी आज लखपती करप अशें प्रकारचो घोशवाक्य तुमी ठेवले आसा तुमच्या जेवणाक सादर करून दी आमी बरें दर वर्सा लखपती जावन बरोबर आमी जावन जाता जाता आनी त्यामुळे ही लॉटरी डिस्ट्रिब्युशन करता आसतना एक आनी त्या मंडळाची क्रेडिबिलिटी म्हणजे लॉटरी घातली मेळना लॉटरी केन्ना करतात आमी केप्याचे बाबतींत आमी खबर आसा केपें लॉटरी जी आसा न्ही कितलीय लॉटरी घातली आसूं आमी करताली त्यो लायनी लावन घेवची पडटा आनी आमकां मेळना अशें गजाली जाता आनी दर वर्साक आमी क्रेडिबिलिटी घेवची आसा आनी त्या खातीर ख्याती वाडत गेली आसा आनी तातूंत मागीर ते व्हडली व्हडली प्रायज ते दवरतात आनी ते वयल्यान कितलेशाच लोकांक ते लखपती करोडपती करतात करोडपती करना जाता दिसता लखपती जाता कितलेशे जाण लखपती जाता बरी गजाल आसा आनी तीच क्रेडिबिलिटी तुमी फाटल्या धरणचे सातत्यान 5-7 वर्सां हांव पळयता ह्या मंडळाचो ग्रोथ जो आसा न्ही तो सातत्यान जायत आसता आनी त्या माध्यमांतल्यान लोकां मदीं जे उत्साह आसा न्ही सिस्टर वाडटा ते तो वाडत आसा तो वाडतो आनी ह्या मंडळाची ख्याती जी आसा न्ही जशी केपेंची वाडत गेली आसा तशी फुडाची ख्याती वाडटली आनी जेन्ना ख्याती वाडटा त्या खातीर लॉटरी डिस्ट्रिब्यूशन करपाक व्हडलो हे जायना प्रॉब्लम जायना तेजे ती सिस्टम आसा ती सांग घेवपाक जाय म्हणजे आमकां आसता दगाबाजी ना बरोबर गोड बंगाल काय ना अशें ते उरताली आनी पारदर्शकता आसता म्हणजे सगळ्यांक समोर जे लॉटरीचे बाकीचे वितरण जाता आनी बाकी सगळे ड्रॉ जाता त्या दोन खातीर पडटा त्यामुळे हांव सगळ्यां कडेन मागता की अशीच तुमी युनिटी कायम दवरची आनी केवळ ह्या वाठाराच्या संदर्भांत हालींच हांव एक नवी कन्सेप्ट विचार करता आनी तो कन्सेप्ट आमी ह्या भागांतल्या लोकां खातीर सुविधा केंद्र सुरू करप आनी सुविधा केंद्राच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मनशाचो आमी सर्वे करता प्रत्येक मनशाचो जो ट्रायबल आसा म्हणून न्ही तो नॉन ट्रायबल मनशाचो आमी सर्वे करता आनी त्या सर्वे केले उपरांत ताजी दुख्ख पिडा समस्या कितें आसा ताजें आमी एकठांय करतले आनी ती समस्या हाजे भितर ती निरसन करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान फुडले गजाली सुरवात करतले ताजें एक स्ट्रक्चरल आमी तयार करता म्हणजे त्या सुविधा केंद्राची जबाबदारी घेणारे 10 जण ताका त्या ऑफिसांत म्हणजे पॅरलल पंचायतीपेक्षांची फुडे वचचे पंचायतीची ताकदीपेक्षांची फुडे वचचे आनी त्या ताकदीनुसार वचचे की आरोग्य आसूं दी एज्युकेशन आसूं दी लायवलीहूड आसूं दी कल्चर आसूं दी एखादो तरूण आसूं दी एखादी महिला आसूं दी एखादो अपंग आसूं दी लेबर आसूं दी ह्या सगळ्या मनशांची पूर्ण 100% काळजी घेणारे हे सुविधा केंद्र आनी त्या सुविधा केंद्रांत आमी 5-6 एम्प्लॉई आसतले पंचायतीन कमी आसतले आनी हाका ह्या सगळ्या सुविधा केंद्राचे जे कर्मचारी आसतले ताका सरकार पयशे वांटपाक पडटले हें अशें आज सुविधेन बंद करपाचें न्ही अशें कारण चलत रावपाचें काम आसतना नासतना कांय फरक पडटना तें अशें म्हणजे पूर्णपणे लोकांची काळजी घेवपाक आनी आमी एक मिशन करतात की काणकोण म्हणून तो प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही तो हॅपिनेस इंडेक्साक कसो फुडें येवपाक लागला ताजें आसा त्या स्थितीन ताजें दुख्ख पयस करपा खातीर आमी कशें मदत करूंक शकता ताका स्वावलंबी जावपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताका फुडें रोजगार किंवा नोकरी बाकी सगळे हातूंतल्यान कशें ताका मदत करूंक शकता हाजें चिंतन जें आसा गजालीन जातलें आनी प्रत्येक हाजेर विशया संबंदीत सोल्युशन आमी काडत वतले आनी त्यामुळे एक 5 वर्सांचो कालखंड आमी दवरला म्हणजे आमी काणकोण विजन मिशन ज्या कन्सेप्टान विचार करता त्यामध्ये 2030 पर्यंत आसा काणकोण खंय आसतलें आनी तांचो फुडली फेज आसा 2037च्या उपरांत काणकोण खंय आसतलें ताचो एक मोठो रोडमॅप आमी तयार करता आज सकाळी तुमी लोलयेक आशिल्लें लोलयेक आसा एक सुंदर असो ब्युटिफिकेशनाचो प्रोजेक्ट आमी एक 6.5 कोटी पयली फेज जर हाडून तें फावंडेशन करून जाता परत दुसऱ्या फेजीक परत एक आमी सादारणशे आनी सादारणशे 500 कोटी दितले म्हणजे 10-12 कोटी खर्च करून दिसना त्या हातूंतले आमी हे सगळे गजाली करपाक शकता आज आमी एकूय विशय आसा न्ही म्हणजे लोलये पंचायती म्हणा खंयच्याच पंचायतीचो आमी दवरूंक ना
एकही करतो म्हणजे रोड असू दे, इलेक्ट्रिसिटी असू दे, बाकी या सगळ्या विषयात शिकलेलं आहे. त्याचप्रमाणे आमचा करत असताना आम्ही दोन्ही काढतो म्हणजे काय जण निंदाही करतात. निंदा करते, निंदा करून इतकी करतो. निंदा करणे वाले को आपली निंदा करणे को हाती चालले ती चाल. आम्ही जर काम करपाच्या कापसाच्या हत्ती असा जर जायत नाही तर ती एक मुलीने आणि अशी यांची आमची करपडटा काम करता आम्ही आमच्या दिमाखान आम्ही चलत राहतो. कारण आज दिवपाची करपाची ताकद जी आसा ती आमची आसा. आणि त्यामुळे आम्ही त्याच्या आम्हाला सांगतो की लोलये बाबतीत कोणते कशें पडटली करता कितें करता तांणी बांदलें आसा तें दोळ्यांत तांणी पट्टी बांदली आसा करतली ताका कोण दिवं शकता. समजा लोलयेक आमी 37 कोटी रुपया खर्च करून जो आसा न्ही आमी सगळो अंडरग्रावंड बिल्डींग केलो दोगांनी. आज जर तो लोलयेचो आमी हो हायवे जो आसा न्ही लोलयें वचना तो हायवे लोलयें वच मरे जायना लोलयें वता म्हणजे त्या रोडा खातीर आमी जवळ 1300 कोटी रुपया भारत सरकारान आमच्या गडकरी कडल्यान आमी सँक्शन करून हाडलें. सप्टेंबर ऑक्टोबर ते काम सुरू जाता आणि 2 वर्सां आमकां जसो मडगांवच्यान पणजे रस्तो मेळटा तसो पणजे रस्तो मेळटा. म्हणजे एखाद्या मनशाच्या दोळ्यांत पट्टीच बांदली आसा तो पेपर वाचना, सोशल मिडिया वाचना ताका कोण करूं शकता? काय करूं शकता ना. मागीर जर त्या लोलयेंत जर आख्खान त्या संपूर्ण लोलयेंत गेल्या आसता एक रस्त्याक खंय खड्डूसां दिसचें ना आमकां. मागीर उरले एक 53 रस्ते एका कडेन घेतला. बारीक मोठे जे 53 रस्ते आसा ते साधारण 1.5 कोटी आसा त्या दारां रस्ते करतले आसा ते सगळे आमी खंयचेच काम करूं नाका. त्यामुळे हांव परत एकदां सांगता तुमी हे मंडळ आसा न्ही श्रीस्थळ पंचायती आसा म्हणजे श्रीस्थळ पंचायतीन जर अशें कांय म्हज्या नदरे शिवाय उरले आसा जर जायत न्ही जाल्यार तुमी मागीर म्हाका पळयात. कारण हो भाग जो आसा न्ही तो ट्रायबल सप्लेना अंतर्गत येता. म्हणजे ट्रायबल डिपार्टमेंट करूं शकता, ट्रायबल डिपार्टमेंट करूं शकता. त्यामुळे ह्या पंचायतीमध्ये थोडे बहुत जे आसा म्युन्सिपालिटी नाम म्हणटा म्युन्सिपालिटी नाम ना आमी फाल्यां आमी मार्केटाचें फॉर्मेशन करता. मदीं आमी ब्युटिफिकेशन जाता जवळ एक 10-15 कोटी रुपया घालता. परत आमकां डेप्टी कलेक्टर बिल्डींग आसा ती ताजी हें घालता. डेप्टी कलेक्टर बिल्डींग आसा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डींग आसा ती सदांची बरी सुसज्ज आमी करता. हे सगळें आसा जे ट्रायबल सप्लायना आमकां म्युन्सिपालिटी कमी करूं ना जाल्यार जॉब केला आमी कांय केन्ना कमी करूं ना. त्यामुळे हांगा खंयच फरक पडचो ना. त्यामुळे खंय उरले आसा आमी सगळे मिळून जे आसा या पंचायतीचो काका मारतो आसा एक वेगळ्या तरेन विकासांचो करपाचो आसा. त्यामुळे तुमी हे मंडळ आसा तुमी जे सजेशनां करता ती सजेशनां बरी आमी आज आंदोलन करपाचें काम करता आमी अशें अनेक घरां बांदली देवळाक 75 घरां बांदून दिली आनी 4 घरां दिवपाचें आसा की आमी फाल्यां परवां आमी बड्डे दिसा आसा न्ही आमगे शोभा बागी म्हण आसा ताजे घर आमी ताका सुपूर्द करता. कळ्ळें मरे तें सुपूर्द करता. म्हणजे अशें दीन दुबळ्याचें दुख्खी पिडीत सगळे प्रश्न आसात करपा खातीर आमी सगळे तत्पर आसा. त्यामुळे कोणी कितें म्हणलें कोण कितें उलयता आमकां कांय फरक पडना. फरक पडटा कांय फरक पडना. कित्याक फरक पडटा आमी कित्याक तरी लोकांचें हें करपाचें. आज म्हाका गर्वान सांगपाक दिसता की आज आमचे सरकार आसूं मुख्यमंत्री आसूं बाकी सगळें जे काणकोण मतदारसंघात मुख्यमंत्र्यान सरकारान ना अशें कितें म्हणलें अशी एक चुकून गजाल ना जर इतली जर गजाल कितें आसा हें वायब्रेशन जर म्हाका मेळटा आनी आमच्या कार्यकर्त्यांक मेळटा जाल्यार आमी कितें म्हणजे म्हज्या सिनियरिटीचो बाकी सगळ्या घरांचे बेनिफीट आमकां मेळत आसता ते आमी घेवयात आनी फुडें वचून जे आसा की आमकां हॅपिनेस इंडेक्सान भितर जो आसा न्ही काणकोण मतदारसंघाचो एक प्रत्येक मनीस आसा न्ही सुखी समाधानी कसो जावंक शकता ह्या संदर्भात आमकां प्लॅन्स हाडपाचे आसात. आनी फुडल्या येणाऱ्या 10 वर्सां उपरांत की एक सुखी समाधानी आशिल्लो मतदारसंघ सुद्दां आसा जर जायत जाल्यार तो काणकोण मतदारसंघ आसा. अशें आमी केवळ गोंयच्या नकाशाचेर न्ही भारताच्या नकाशाचेर आमकां दाखोवन दिवपाक आसा ही मत आमकां सगळ्यांक आसा. आनी म्हजी जर
बळ जें आसा हांव आसलो जाल्यार बळ आसा ती बळ आसा ना राजू भैया आमचे विशेष करून तरुण भारताचे उपसंपादक आसा राजू भैया बरोबर हां म्हणजे म्हाका याद जाता की यशना वायकर आसा ते अनेक प्रकारचे लोक नेगेटीव विचार करताले पूण ताणें तो मजकूर म्हाज्या विशीं जो बरयल्लो आसा न्ही त्या मजकुराचो शब्दान शब्द आजूय म्हाका आनी ते म्हजे कडच्यान काडटलो काय लागीं आसून तो परिणाम पर्संटेज म्हणजे कसो आसूंक शकता कितें जावंक शकता ताजें सिम्पल ताजे वेळ पळयलें आनी ताणें बरयलें बरोबर अशें म्हणजे त्यामुळे आमी सगळे बरोबर या हांव तेच म्हणून आमी सगळे आमचे सगळ्यांचे विचार जे आसा बरोबर करचे आनी जेणे करून आसा न्ही ह्या सगळ्या राजकीय सामाजीक चळवळींतल्यान जे आसा आमी सगळ्या अधिकारान आसा ताजो फायदो आपल्या शहराक मेळपाक जाय दुसऱ्याक दिवपाक जाय लोक गांवांत सगळ्या आनी तसोच विचार तुमच्या मंडळाचो आसा म्हणून सगळ्या मंडळाच्या सदस्याक हांव विनंती करतां हांगा आमचे कितली बाबत आसा ताचे नेतृत्व करता कॅप्टनशीप जो आसा ती ताकद आनी कप्तान जे आसा ह्या मंडळाचें नांव जे आसा तें बरें सरांची क्रेडिबिलिटी सांगली ती ह्या मंडळान जपल्या देखून फाटल्या फाटल्या वर्साक करपाक जाता 1000 सर्त केली तेन्ना सगळ्यांनी बस केल्लो 1000 सर्त खपतल्यो काय कितें सगळ्यांचो भाव आशिल्लो पूण ह्या क्रेडिबिलिटी लागून म्हणजे ड्रॉ जावचे पयलींच सर्ती सगळ्यो सोंपल्यो मागीर कितलेशे जाणांक सर्ती मेळ्ळी ना म्हणजे तेच लोकांनी ह्या मंडळाक उखलून धरला दुसरें सर म्हणटा जें निंदा करपाचें करत रावतले फाटीं म्हणिल्लें आयकोडी झाडां कितलीं आसा कोण फातर मारपाक ना हांगारूच जर पिकिल्लें आसत जाल्यार ताकाच बरी फातर मारतले देखून केन्नाच समजुपाचें निंदा आयली की कितें तरी भरलां हें काम करता मागता सरा कडेन त्या वेळार सगळ्याचें हेजेरीच इमोशन करपाक मंडळाचे सेक्रेटरी औपचारिक एक आभार मानता सार्वजनिक गणेश उत्सव मंडळाच्या लॉटरीच्या उद्घाटन सोहळ्यात गोवा राज्याचे कला आणि सांस्कृतिक आदिवासी कल्याण मंत्री डॉक्टर रमेश सर आणि आमकां मोलादीक टायम दिवन आमच्या ह्या समारंभात उपस्थित रावन हो समारंभ पार पाडलो तशेंच श्रीस्थळ पंचायतीची सरपंच श्रीधर गांवकर हाचे हांव मंडळाच्या वतीन आभार मानता तशेंच लोलये पंचायतीचे लोलये झडपी मेंबर अजय लोलयेकर हाचे हांव मना काढताना आभार मानता तशेंच पैंगीण पंचायतीचे उपसरपंच सुनील ताजे हांव मंडळाच्या वतीन आभार मानता तशेंच आमचे म्युन्सिपाल्टीचे माजी चेअरपर्सन दिवाकर पागी हाचे हांव मंडळाच्या वतीन आभार मानता तशेंच ह्या मंडळाचे ज्येष्ठ मेंबर आणि पत्रकार भाव आणि मुखार बसले सगळे सभासद तो सगळ्यांचे हांव मंडळाच्या वतीन आणि एक्झिक्युटिव्हच्या वतीन आभार मानता आणि हो औपचारिक कार्यक्रम सोंपलो असं जाहीर करता.